सगळ्या मला बाबांनी आमकां देवाची आदी करूया. म्हाका आमच्या भावांपासूनची कश्टां दुखांकडे वळवळत आसात ताका प्रेसाव आनी भलायकी जे आपल्या गाजराचो जन्माचो दीस संपलो तुका देवाचो आशिर्वाद. तशेंच म्हाका बऱ्या पावसा पासून देवान म्हाका बरो पावस फावो करून मागूया. आयचे दीस घडलेले आसा फ्रांसीस फर्नांडीस ताच्या पासून तेन्ना दीस फर्नांडीसांनी काडून म्हाका आमच्या भावा पासून देवान ताका सासणाचें जिवीत फावो करचें म्हणून. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी शांती तुमचे सगळे आसूं. म्हाका बाबून आयच्या पयल्या वचपाक आमी आयकला कशे तरेन बाबून पावलो आपल्या दिसा चालू दवरता. आयच्या वचपाक तो एफिसियस थंय वयता आनी जेन्ना एफिसियस वयता थंय ताका स्नान जाता जुवांची शीस मेळटा आनी पवित्र स्नान घेतला पूण जुवांवाचें पातकाच्या प्रायश्चित्ता पासून आनी तो तांकां तांच्याशी भासाभास केल्या उपरांत ताका जाणीव जाता आनी जेजूच्या नांवान तांकां पवित्र स्नान नव्यान दिता आनी ह्या नव्या जिविताक तांकां आपोवणें फावो करता. हें नवें जिवीत म्हळ्यार सोम्याच्या पावलांनी पावलां धरून सर्गेच्या राजाचें जिवीत. हे जिविताची नवसुर्णी करून आनी हें नवें जिवीत म्हळ्यार जेन्ना फावो जाता हें जिवीत सोंपें आनी सादें न्ही. ह्या जिवितांत सोमी आमकां सगळें बरें फावो आश्वासन दिता की सगळें कितें आमचें बरें आसतलें म्हणून. देखून जायचे शुभ वर्तमान तो आपल्या शिश्रांक जाणीव करून दिता की कशे तरेन ते ताका जेन्ना ताचेर कश्ट पळवळे येतले तेन्ना ताका ते सांगतले. पूण त्याच बरोबर जेन्ना तो तांकां जाणीव करून दिता तांकां कितें आश्वासन दिता भियो नाकात हांवें संवसारांत जैत केला म्हळ्यार तांकां भरवोसो आनी प्रोत्साहन दिता. पळय मोगाच्या भावा भयणीनो आमच्या जिवितांत जेन्ना आमकां कश्ट आनी वळवळ येतात आमचो भावार घालता आमकां देवार राग येता आमी केन्ना केन्ना आमकां दिसता हे कसलें जिवीत आमी सगळें कितें करता मागणी करता प्रचार करता आमी जेजू सदां जाताना वाद लायता तेरेच करता देवाचें उतर वळता पूण आमकां जिवितांत आमच्या मना सारकें जायना. क्रिस्ती जिवीत म्हळ्यार आमच्या मना सारकें न्हय पूण देवाक जाय तें जेन्ना आमी स्विकारता तेंच जावन आसा खरें जिवीत आनी हें जेजू आयच्या वाचपांनी आमकां दाखोवन दिता. तर मोगा भावनेन असले उक्ते मन आमकां फावो जावन खेरीत ह्या दिसान आमकां देवाची कृपा मागुया. ह्या वेळार सगळ्या आमच्या पातकांचो उगडास करून ताचें दूख दवरुया आनी सगळे सांगता म्हणुया आनी तुमकां म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनाची तणाव सारून वायटा धरून बरें सरून हांवें जायती पातकां केल्यात अमोसो अपराध अमोसो अपराध अमोसो व्हड अपराध घेवन सदांच बरें सगळ्या देवतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पराचे भलायकी विनंती करात प्रार्थना मागता. सर्ववेदांत देवाची नामूद करून आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमीन. सोम्याक काकूत कर सोम्याक काकूत कर क्रिस्ताक काकूत कर क्रिस्ताक काकूत कर सोम्याक काकूत कर सोम्याक काकूत कर. प्रार्थना. सर्वेस्परा आमच्या बाबा तुझ्या पवित्र आत्म्याची सत आमचे थाय देवून येवंदी ताचे वरवीं तुजी खुशी आमी विस्वासपणी मनांत सांबाळून आनी कोन्यांनी पाळून आमकां आदार फावो कर. ह्या मागता आमच्या सगळ्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं अग्रो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे गुणांचे दारे रास चलयता सासणाच्या सासना. आमीन. आपोलो कोरिंतांत आसतना पावलो वयल्या प्रदेशांनी भोंवून एफेसाक घेवन पावलो. हांगा ताका थोडेशी मेळ्ळे. ताणें तांचे लागीं विचारलें, तुमी
ताने सवार केले, जिवाचे स्नान म्हणून ताने जाप दिली. तेव्हा पावलान तांकां सांगले, जिवाचे स्नान मनशान पातळ रडून तिनी पत्राचो भोर आपणा पुरात जेवचो आसलो ताका म्हणजे जेजूक ताणे सतमानी जय म्हूण इतले आयकतच ताणे सोम्या जेजूचे नांवे पवित्र स्नान घेतले. उपरांत पावलान तांचेर आपले हात दवरले. तेन्ना तांचेर पवित्रात्मो देवलो आनी ताणें परक्या पासान येयलो आनी प्रवास करूंक सुरू केले. ते सकटी मेळोन सुमार 12 जण आसले. उपरांत 3 म्हयन्यांनी पाऊल सराक सिनेगोगाक वेतालो. थंय वाद विवाद संवाद जालो. तो देवाच्या राज्याविशान धैर्यान उलयतालो. देवाचे उतोरे आमचो जबाब समजी प्रितुमेच्या रातान देवाच्या मानान गायन करात. उठ देवा, तुझ्या शत्रूची दिसवट कर. तुझ्या दुस्मानाक तुझे मुखार धांवडय. धुवर तसो उबोन वयता, तसोच तोय उबोन वयता. जसो म्हणो उज्यार घडोवन वयता, तेच भाशेन देवा मुखार ताकद्यांचे भस्म जाता. जबाब प्रितुमेच्या रातान देवाच्या मानान गायन करात. पूण बरी मनशां देवा मुखार संतोषतात, आनंदान मुरगटून गायतात, नाचतात. सर्वेश्वरा संगीता गायात, ताच्या नांवाच्या मानान स्तोत्रां करात. सर्वेश्वरा सगळे मुरगटून ताचे मुखार संतोषान उल्हासतात. जबाब प्रितुमेच्या रातान देवाच्या मानान गायन करात. आपल्या पवित्र घरात रावता तो देव, अनाथ भुरग्यांचो बापूय आनी विधवांचो आस्कारी. एकसुऱ्याक देव बिराडाक एक घर दिता, कैद्याक सुटका दिवन सुकेस करात. जबाब प्रितुमेच्या रातान देवाच्या मानान गायन करात. उद्गार ख्रिस्ताबरोबर तुम्ही पुनर्जीवन झाल्यात नंतर सगळींच्या वस्तूंचो जवळीक तुमचो आदरेक. थंय सरकार ख्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसलेलो आसा. Sobe sputuce sobe asu. Sua Romani, Gesù Cristace și Romani. Adesso e con triste tris. Și sa Gesù spune, ataki tu grea Biblia, o pare nimi. Tu sobe zanano, atam ka kare. Ani konetka kider sucharu și prăsta. Ia paso, tu devatta mai म्हणून आम्ही विश्वास ठेवता. जेजू तांकां प्रतिकार केलो, आतां तरी तुमी विश्वास करतात. असो वेळ पावत आयलो, गरीबांनी तो पावलो की तुमी सगळे आपापले वाटेर शिकवायतले आनी म्हाका एकलो सांगतले. खरेंच म्हळ्यार हांव एकलो ना, म्हज्या सांगाता बाप आसा. म्हजे सगळे तुमकां शांती मेळचे खातीर हांवें तुमकां आशें म्हणटा. संवसारांत तुमकां खंत आसतलीच, पूण काळजीदार जाय. हांवें संवसाराचेर जैत केलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभवर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्त. गीत घेऊया C20.
Jawabnya sudah sesudah dapat atas zaman maka Dirichava, निष्कलंक मुलीचं यत्न आमकां शुद्ध निर्मळ करून आनी आमच्या निर्मळ पावल्या सर्गीचे कृपेची घटाय आमी मागता आमच्या आसपता जेजूचे नावी सर्वेस करूचे सगळ्या आमची काळजा बारू सर्वेस्वराक आमच्या देवाक वासू सर्वेस्वरा पवित्र बाबा सर्व वेदारांनी शास्त्राच्या सर्व कार्याने सर्व कार्याचे क्रिस्तांच्या सगळ्या वासून पावो ओ काय सगळ्यांच्या पर्यायाचं जीवन जाऊन आपल्या शिसार निष्ठी पडलो आणि तांच्या आपले बरे सरकार चढलो अशें तरेन केले आमकां आपल्या देवपणाची भागीदार एकूण पासकाच्या संकटाच्या दारार उल्हास सगळो संवसार आनी सर्वेच्या सरकार बाळगून गायतात पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पत सर्ग आनी संवसार बलाच्या वैभवान हो सर्गी तुका सय सय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सय हो सर्गी तुका सय सय बाबा रोज गोविंद तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्यान पवित्र कर मागता जावं ती आमच्या सगळ्याच्या जो क्रिस्ताची खूप आणि आपल्या सुशेष पण सुसंपैच्या देतो तुका निर्वास तो बोललो आपल्या शिसार हो तुम्ही सगळ्याच घ्या आणि खाया ही मुशी तुमचे पासवर समोर तुमची तेच परिचय जातोच ताणें कास घेतली तर वाचतो ती आपल्या शिसारांमध्ये तुम्ही स्वतःच घ्या आणि अंत घ्या ही म्हज्या रक्ताची कास नव्या आनी सासरी कराराचे पातकांचे मकसद तुमचे पासून आनी सगळेच तुमच्या पासून ते वागवले हे म्हज्या दासाक करा सुम्या जेसू तुझे मरण आमी समरपता तुझे पिडाचन पण आमी परगट्टा तुझ्या येण्याक आमी अत्रैकता बाबाजी तुझ्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनाचो आमी उदास करता आनी हो जिविताचो उगडो आनी सगळीची कास तुका समर्पिता तुजे उपकार येवंक सेवा करूंक आमकां भाव तुका देव वाचता आनी जेजूची खूण आनी रगत आमकां दिसता पवित्र आत्म्याक सर्वेस्वराक आख्या पृथ्वीचे विस्तारले तुजे खूब सगळे उल्हास कर आनी देव आमच्या बाबा बाबा देवी आमच्या गोई बाबा सगळ्या यादीक बाबा तिका उपकार वाडय सर्वेस्वरा तुज्या चांगला रातची कागद ताका ह्या संवसारांत तुवें आपलो तसो पवित्र स्नान बेजीस बरोबर करत संस्थाच्या बरोबर पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनाचो भरोसो केल्ल्या त्या आमच्या बाबांची कागद कर ताका ज्येष्ठ सदस्यांची पंचोली मुखार सदस्यांची दयादार आमकां बरे देवाचे मागीर सकाळी भागवताचो जैन चुकोती भागवतार तुदा भागवच्यो भगवताय भगवता आनी सर्व कडेन मानवल्या सगळ्या भक्ता बरोबर शास्त्राच्या सुखार
सर्वोत्तर आणि वैभव तुका शासनाच्या शासनात आमेन. आमच्या सर्वोत्तराच्या आम्ही सादर करूया. आमच्या सर्वेच्या तुझे नाव पवित्र, तुझे राज आमकां तुझे कशें सभास जाता तशें संवसारांचो आनी आमचो दिसपतो प्रायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणी पडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेश्वर सर्वांतले आमकां दया करून ह्या जिवितात संस्कारांनी शांती आमकां सगळीच्या सुखालयांच्या स्वर्गराज्य क्रिस्ताच्या आमी भरवशेला प्रयत्न तर आमकां जीवदान काढून सर्वांत सुरय आनी सर्वांत वाटय कित्याक राजवटी पृथ्वी आनी महिमा तुजी शासनाच्या शासना. स्वदेश क्रिस्ताच्या उदारमध्ये तुमकां शांती दवरता आमची शांती दिता आमच्या बालकांच्या तुजी पवित्रतेच्या भावाच्या देशात आनी तुजी कशें बरोबर शांती दिया सगळ्या प्रकारांत सांबाळ तुजो जेवणाय राग चलयताय शासनाच्या शासनात आमेन. सगळ्याची शांती सदाकाळ तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं. अनेक प्रकारची तुजी शांती देवाचे शिडे संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप कातले आमची काकूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप कातले आमकां शांती दी. हीच देवाची शेळी संसाराचे पाप काढतात शेळेच्या जेवणाकडे सगळ्या सुभागी सौम्या तुवें म्हाजे तरेचे म्हाका खावना तुझे काजूत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. काजान रावोगे प्रार्थना कोणाला बाबा सगळीच्या दिनांनी तुवें आमकां बदलाय आमच्या आदल्या पातळी चालीक पार करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळून आमकां बळ दिला आमी मागता तुज्याच पुत्रा जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सगळे आसूं तुमचे सगळे आसूं. सर्व पिता देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचे आशिर्वाद घालून आमेन. तुमचो न्याय क्रिस्ताच्या मुखार आनी शांती तुमकां दाता देवाचे उपकार. अर्घ तुका